गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशी आहे तुम सगळी? सजमत तुम सगळी आहे म्हण बरी आणि आम्ही आहे बरी. सो आनी आमी रेडी जालाय मिसा वचपाक. सो वॉल्टर आनी वॉल्स्टर ते आहे भितर आनी आमी थंय जालाय रेडी. आनी आयज 15 ऑगस्ट 15 ऑगस्ट न्हू. सो आयज स्कायला थँक्यू इस्कला वचपाक रेडी जाल्यार. हाय मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम्ही सगळी? से हाय. फर्स्ट से हाय, गुड मॉर्निंग से. गुड मॉर्निंग. कसे आहे तुम्ही? चर्च गोइंग से. ओके. अजय त्याचे शूज दाखवायचे उठतात अजय शूज. अरे सो झाले आम्ही रेडी आनी आमीच काबार जातरी न्हू हेजे फ्लॅग होस्टिंगा येयलोली आनी इस्कला सोगलीं न्हू भुरगीं ना भायर येवन उबी आहलोले आनी ते आनी एकले आहा ते चेडूं तांकां स्पीच दिताले. मीस काबार जावन लोक रावल्लो हा फ्लॅग होस्टिंग करपाक आनी सेकेंड मिसा कोण येयलो तेय बीन लोक आहलो थिंगा. आनी चोय ती कोणसा अशें करून मेजाचेर हाडून दवरताय मागीर लोकांनी मागीर व्हरपाची. सान हांवें थोडोसो आमगे इगोर्जे भितरलो विडियो काडला कित्याक फर्स्ट मिसा म्हाका काडूंक मेळ्ळो नासलोलो. सो हे सेकेंड मिसा लोक रेडी जातालो येवपाक. आमी मिसा वचोन येयली आनी फ्लॅग होस्टिंग बीन केलें आमी आनी कोणसो घेवन येयले हिंगसे आमी. आयज आमगे न्हंय हिंगा 15 ऑगस्टा न्हंय जाताय आमगेली. सो बरो पावले आमी आनी आतां वयताय घरा. लोक रावलो हाय प्रोग्राम चलता. फ्लॅग होस्टिंग जाल म्हणटरी प्रोग्राम उत्ताय न्हू. सो तेका रावलो हाय आनी ते जाल म्हणटरी मागीर सेकेंड मिस जातले. सो सेकेंड मिस हे भुरग्याले म्हळ्यार थोडी भुरगीं फर्स्ट मिसाकूय बीन येता आनी आमगेलो फर्स्ट मिसा. जाल्यार आमी वयताय घरा कडेन आनी वचय वॉल्स्टर फाटल्यान बसून आहा आनी वचय वॉल्टर. मॉर्निंग जालें काबार. हॅपी फेस्ट तुमकां सगळ्यांक. हय हॅपी फेस्ट तुमकां. आपण म्हणटा तेन्ना तो ना आतां गोंया आसल्यार उलयता मागीर तो यूके गेलो म्हणटरी आनी ड्राय कोत्यान उलोवपाक मेळटा. तो आयकोन येवपाना तुमकां अशें. यूके आमगे चड लागताय न्हू. एशें कोन्न हुंयगेन बसोंक मेळटा. आतां ते 2 विकेन म्हणल्यार अशें मुखार की स्कायलायन खाली जाता आपणा सीट वयता काय खंय तेका बसयले तेन्ना वेज माय सीट काय खंय स्कायलायन जाता. तेका ते बसून सो वयतालो आहा न्हू सिटाचेर. पावली रोखडी त्या वाटे लागून कार घेवन येता सारको. चलोन वयता आसलो तुमी 5 मिनटां वाटे. ओके चल चल घराक वचोन मेळटा. ऑलरेडी घराक पावले. हिंगा ऑर्किड्साच तुमकां दाखयता. हिंगा ऑर्किड्स एकू फुल्ला ऑर्किड्स ते आनी चंय आमगे कार लास्ट टाइम दाखयला आसतली वॉल्टरान तुमकां आनी स्कायलना दिसान लायक जाली. You like रे? You like गाडा कार? Here. चंय आमगेली पयली दोय आहलो ती हांवें कलर केलो तेका. बरें दिसता. टार्झन म्हणटाय तेका आमी. टार्झन कार ती न्हू रे. टार्झन कार न्हू. कितें रे म्युजीक कितें घालता दाडा हितूंक? मागीर दाखय तुमकां म्युजीक घाल तो नाचता मागीर. न्हू हाव यू डान्सिंग? हे डान्स शो. चल आतां चाये चोवपा जाय. चाये कितें आनी वयत हा हय चल मेळटा मागीर. सो आनी आमी मिसासन बीन येयली न्हू. सो मिसासन येयन सो च्या पिली. सो चायको हाडलो आमी बन्स. सो बन्स ना थिंग बरें लागताय सन. सो बन्स हाडलोले. सो बन्स ना तेगे भास्करागे थिंग हाडलोले. तेगे बेस्ट लागताय सारकें. म्हगे जाल्यार फेवरेट सारकें. बन्स आनी भाजी हाडलोली
सो तेगे कितें तेपांनी सारकी हायलाय ते धांवले तेशी गेले एक मातशें म्हाका हेल्प करूं गो म्हणलोलें चय दाखयता तुमकां बन्स सो बरो लागता तेगेले पोतया हांगा भायर काण प्लेटींग घालता हेचे बन्स सो हांवें चड सगळें काडलें हेचे थोडे काडलो हय दाखोवपा जाय म्हूण सो ना हेगे ना भास्करागे बन्स बरें जाताय सारके आनी गरगरम जाल्यार आनी बरें लागताय सो गरगरम हाडलोले आनी भाजी हाडलोली सो भाजी काबार जाली आनी स्कायलना हांवें न्हिदयलें कित्याक सकाळ फूट आयलो न्हू सो सकाळ फूट म्हणल्यार 6:45 मीस आसलोलें मातशें लेट जाला आमकां सो 6:30 कोणस कातरपा आसलोली सो ते कोणस कातरताय मागीर तो पुरसांव बीन काडलो मो सांगतालीं सो आमकां तें मिस जालें बाबा न्हेसयता मातशें नोकता तुमी उट्टां कोत्ता बीन म्हणल्यार ओगोच जालो आनी दुसरें म्हणल्यार वॉल्स्ट्रा मोचे जायना जालें सो आतां मोची घेवपा पडटा फॉर्मल तें जायना जालें तेका मातशें प्रॉब्लम जावपा लागलें म्हणटकीर मातशी लेट पावली आनी आतां सद्या वोल्टे त्या भायर सरलो हाय आनी कायला न्हिदलो हा न्हू आनी वॉल्स्ट्रा बीन तेंचे बराबर गेलो हा आनी वचय बसोन आहा चोय या रे हाय कर रे तो हाय करपा तूं बोर जालो न्हू रे तो बोर जालो स्कायलानूय न्हिदलो आनी वॉल्स्ट्रा बीन ना न्हू तेका लागून आनी आतां करपा जाय आमकां रांदपा तयारी आनी पावसान जड आतां आहा सारको म्हाका दिसता आमयत म्हळ्यार आनी तो रेस्ट दिवपाना बट कितें करुया पावसा सिजनूच न्हू तो ताकाय म्हूण सोडो नाका तो तेगे आपणा काम करता ओके चलय मागीर मेळटा मागीर आनी आमगे जालें सगलें रेडी करून जेवणाचें आनी दाखयता तुमकां आनी वॉल्टर जेवण घेता आयज आमगे जेवणाक केला फ्रायड रायस एंड चिकन चिली फ्रायड रायस आनी चिकन चिली आनी वचय वॉल्टर पाका पाका जेवपाय ओके आनी फ्रायड रायस एंड चिकन चिली केलें तेगे भावान म्हळ्यार डिफरंट कोण हाय सारे वॉल्स्ट्राय जाल्लें वॉल्स्टराय जाल्लें कोणा बोजात काय म्हूण रेटींग दी म्हळ्यार तूं तुगे बोजात खंय म्हाका भायर उडयलो सामको आनी चोय डॅडी मातशें बेगीन जेवन उठलो आतां आमी जेयताय आनी आमी चोय जेवपा बसलाय चोय आनी चोय पोक फ्राय केलोलें आनी सॅलड केला हांवें चोय बेश्टें मिक्स न्हू बेश्टें कट केला क्युकुंबर कॅरेट आनी कॅप्सिकम आनी चोय केडगन तेगे भाव आनी चोय वो आनी मामी येता आनी चोय मिगे बशी आनी चोय मामी येयली आनी आमी जेवण फ्रायड रायस एंड चिकन चिली एन्जॉय कोताय बरें जालें तें गेलें बाबा लावयता तेशें तोंडाक आयिल्लें सो बरें जालें तें गेलें ओके तो शेफ आं फर्स्ट तो बिरयानी बीन टॉप जाता तेगे सारकी ग्रेट पयर आमी बड्डेया खायल्ली बजाल्ली आनी आमगे जेन बीन जालें आनी आतां चोया खूंय वयताय ती खूंय पावताय ती आनी चोय ताची चॉकलेट खाताय चोय आनी स्कायलन रोडटा वॉल्टरा बराबर वचपाक वॉल्टर ना तेगे त्या फ्रेंडा मेळपाक गेलो हाय थिंगा सो तेजे बराबर वचपा रोडटा चोया खूंय पावताय ती उदो भरपा या म्हूण सांगताली सो ती ना जोरीको वयताय सो जोरी उदो भरताय चोया वयताय जाल्यार हांव तुमकां दाखयता बरें आहा म्हूण सांगतालें दाखयता तुमकांय बीन दाखयता ओके सो आतां मातशें जाताय रेडी आनी मागीर मेळटाय तुमकां न्ही आम न्हू सांगलो न्हू तुमकां जेन आमी खूंय पावताय ती चोया म्हणून सो आतां आमी वयताय उदो हाडपाक जोरीर थंयसर बॉटली घेयलाय सो सगळीं वयताय
आनी तेगे भयणी बीन थिंग पावली हूंय सो ती बीन फर्स्ट टायम वयताय नाजाल्यार चलाय बसाय आनी आमी चंय दोनी कार घेवन वयताय आमगे कार आनी तेगे भावागे कार सो आतां वयताय चंय मामी येता ओके सो आमी वयताय उदक हाडपा झरी कोडे ए काय ये उठ गो इथे सगळी वयताय हा डॅडी मामी बीन सगळी ओके सो वचोन तुमकां दाखयता थिंगाय बीन आमी बीन फर्स्ट टायम वयताय जाय जाण येना ते हेजेर चोयलो हांवें वयताय तो रिल्स चोयताय सो युट्यूबाचेर बीन अशें करून चोयल्यार जाय जाण अशें करून घालताय तें बट चोया आतां आनी आतां स्कायलँड आनी आमी चंय रेडी सेडी गो वयताय आमी आनी तेगे भाव गेलो मुखार गाडी घेवन आनी थंय सियरा आहा आनी आमी आहा आनी स्कायलँड आहा तेगे पॉस्टर आनी तो तितून गेलो हय केडन दाखयता सारखे रोड सारखे जंपिंग आहाय ती गेट घाली आनी आमी थंय पावली थिंगा आनी आतां वयताय चलोन असो पटवूय आजय कार वचनाय हूंय थिंगा बट टू व्हिलर वयताय डॅडी टू व्हिलर घेवन येयलो हा सो तो गेलो पयलो रोटा जाय जाण येताय हूंय चल पटली घेवन हाय डिंग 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 अरे चल ए हर तोगली फार मारले मातशें पावसान आसो दिला असो दवरल्या पुरो तेणें आमकां उदक घेवन येता म्हणल्यार आवाज येता उदकाचो आनी चंय सगळी आमगेली पर्जा आहा दिसता म्हाका हिंगा गाडी आहा हिंगा दाखयता तुमकां एकूच उरलो आहा ही पूण दवर मरे आनी हेच आनी हेच हा दाखयता मरे आनी हांव एकच्यान गुर्र करून गेले आनी चंय आयज उदक पावस ना न्हू तितलें बोलना म्हणटा अशें चंय आतां आनी हीच आमगे पोरजा हय सगळीं उदकां बसून आहा हीच शी खाव काड आनी उदक भरपाक हिंगा आनी हेचें उदक पडटाय हेचें हिंगा हेचें उदक पडटाय आनी ती बाई ती काड मुखार आसा व्हडल्या जिवाक कितें भितरता चोय बरो आहा सो चड पावस जालो जाल्यार हाकें भोंवण्यातूय सारको बरो दिसता खंय सारको आतां सद्या पावस बीन कांय ना न्हू ताका लागून तितली उदक ना म्हणटा हेचो ही बांय दिसता म्हाका हे बांय चंय बरी आहा आनी हे मागीर व्हांवनूय दिसता म्हाका हेचें उदक सो देंवपा लोकांक अशें करून स्टेप्स बीन आहा हेचें तेशी बीन आहाय आनी हेचे आतां फ्लशी वयता उदकां म्हणजे हिंग तुमकां पेडिक्युअर काय मेडिक्युअर स्पा मेळटा खंयची गो पांयाचे खायला दुसऱ्या का दाखा आदमी वेल मुझे बोले ने लाके आगे हाई फाइन जा रही है लुक फिश लुक
पावस चडल्यार आमी बरी उदक वता सारकें घसघस सारको सद्या तितलो फ्लो ना उदकाचो त्या पावस चडना न्हू चड आनी आतां हांवूय मातसो वयता उदका पांय घालपाक ओके मागीर आनी आतां स्कायलर चोय सांग उदका आसा एन्जॉय कोता चोय लूक कुकू Get me. हाय यू लायक इट Look. Yeah. Now make return. Show for me. Show for me. खंय पावता ते गेले Show for me. या शोईंग इट चोय तेका आनी इंसाय केड्यान कित करता तोंड दिता चल दॅट्स इट ओके चोय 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 तेच पांय चोय स्कायला ना गेले खंय वयता ते dip your hands wash your face आनी हेचे हिंगसान उदका बॉटली बीन बोत्ताय आनी आमी सोगली बोन जाले हेचे हेचे आनी स्कायलान सामको उदका आसा पिस जाला लेट्स गो फार खंय हेचो हिंगा म्हूण सांगता उदका मातशें लेट येयला मातशें किमचो खाताय वॉट धोते का आनी आतां आमी वयताय सगळ्यांनी आपआपल्या गेल्यो बॉटली घेवपाच्यो हेचे सगल्यो चोय मामा भांगर जाल तें जिम मारपा बरें आहा सगळी वयताय घेन ती घे पोती घे तीन गो आनी आमगेलें उदक बीन बंद जालें आनी आमी वयर बीन येयली आनी गाडयांक घायली सगळीं आतां आमी वयताय सगळीं वयताय आतां आनी आतां आमगेलो बोरी पूल हो पयलीं ना येतो बारकेलो आहलो आतां तो व्हडलो केला जाती 4 व्हिलर जाताल्यो पूण बारके आहाय त्यो जाताल्यो अजूय गणराज हांव तुमकां ब्रिज दाखयतालें सो थिंगा वॉटागे आमगे म्हणजे नेबर मेळ्ळो सो तो येयले आमकां मेळोकून आसलेलो सो तो मेळ्ळो तुमकां बरें ब्रिज दाखयता आसलेलो आनी आतां आमी वयताय ती पावली घरा कडेन आनी आमी घरा कडेन उदक बीन सगळें दवरलें आनी आतां आमी भायर सरलाय वाला फुरसाको वचपाक सो वाला फुरसाको वयताय सगळीं आहाय थंय बच्चा पार्टी आहाय सो गाडी फूल जालो आहाय थंय वचच्या मामी आनी थिंग गेलो आहाय वासाळ गो तुमी वाटपेटो पडली आसताय म्हाका बी कुडा मॅच बॉक्स घे आनी वाती हाडपाक गेलो आहाय सो वाती घेताय आनी मागीर वयताय सो थिंगसर मागीर थंय आनी मागीर खंय पावताय तीं मागीर दाखयता तुमकां आनी खंय मुखार पावताय तीं आनी आतां थंय आमी पावली फुलसाको पावपा येयली आनी आतां ऑफ सिजन न्हू सो सगल्यांनी शेक बीन बंद आहाय हिंगेली हट्स बीन आहाय तीं सो सिजना हिंग मातशें सारकें क्रावड चड उरता चोय हांग चोय पावली सलामीचे पावली बरें वाज बीन दवरलाय आतां मुखार बरें केल्यार पयलीं नाहलोलें हो बदामा रूख हे बदाम जालो आहाय दिसताय तुमकां हाचे बदाम जाले आनी हाचे फुरीस
फुरीस वालांतलो मिलाग्रे फुरीस वो आनी हेचो हिंगना आमी रोड टू हेवन थंय रोड टू हेवन हूंय बरोबर हें जालो आहा थंय मोडबाचेर कितल्या कुडक्यात जालो आहा आनी हूंय ना आनी हेचे पोल्टा आनी हिंगना वाते पेटयताय हिंग मायना 4 तारखेर लास्ट हेस जाता सो सगळी हेस जाल म्हणटोर ही निमाणी ह्या फुरसा हेस जाता सो हिंग 3 नॉयन कोत्ताय सो 4थ्या दिसा हेस थिंगा सो 14 तारखेर मायाच्या सो सगल्यांनी कोपलांनी इगोजे पयलीं इगोजेन जाताय मागीर सगळे कोपलान जाताय आनी लास्ट मागीर ह्या फुरसाको जाताय सो आंगोणे फुरीस वो सो तेजी स्टोरी कित तरी आहा म्हाकाय सारकी खबर ना ती सो पूण ह्या फुरसाको न्हू मागल्या न्हू मेळटा आनी आतां सगळें हें जालो आहा पावसान सगळें रान जालो पूण हें क्लीन कोत्ताय ते तुमी बी केन्ना येताय जाल्यार विजीट कराय फुरसा कडेन पोस्टर फ्लावर घेवन यो वॉल्टरचो हातीन घालता वाणी काड तेशी स्लिपर्स काड तो ना स्ट्रेट ना चोय तो ना वांकडा आहा चोय सो तो कितलो स्ट्रेट केला न्हू पयलीं ना तो स्ट्रेट दोन नाहलोलो सो मागीर तेम ते आसलो तेसो अशें करून बांदून काडलो मागीर आनी असो वॉल्टर फूल घालता सो भावार्थान मागपा जाय सो भावार्थान मागलो केन्ना ना करना तो सगळी फावो करता आनी आनी चोय गोंयची चिपटा चोय चिपटा अजून एक जालो आहा धर रे ओके चोय जालो आहा चोय बरें पिकले चोय ते हेज्यानी मोठी जाता बरें आहा गो कुआलो चोय कुसडे आसलो एक आसलो तें चिपट सो गोंयची आनी वॉल्टा कितें सांगतालें खंय कोमाल्या झाड खंय कोमाल हे पयलीं जायत जातालीं हेजेन मागीर कोमाल धरप आहलें हेंचे बसताले कोणा खबर आहलें सांगाय आतां कोमाले कोण ना येता आनी पूण हिंग ना येयल्या ना सा वचपा अशें दिसना सा फिलींग डिफरंट येता थंड शितळ वाऱ्यां बसताय तशें करून सारकें बरें दिसता आनी आतां आमी वयताय आतां वयताय रे आमी आतां वयताय आमकां इन्विटेशन आहा शेवी खावपाच्यो सो इंडिपेंडन्स डे आयज फायस्टू सो आयज पातोळी नाय खंय न्हय सो आयज शेवी केल्या खंय भयणी सो आतां थिंगा सगळ्या टेंशन मारीत रावपाचें सो आतां वयताय तेगे भयणी थिंगा सो दाखयता तुमकां हांव शेवी केल्याय त्यो ओके चल मेळटा अशें तेंगेलो पेटो आहा नांव कितें तरी सांगलोलें उगडास ना तेजी गो रायडर हाय रायडर दोग जाण आसलो ते सो एकले मेलता गेलो ते गो हा रायडर बाय सो जाम पावल तेंगे थिंगा आतां सो चोया कितें कोत्ताय ती शेवी काण जाल्यो काय काडटाय जाल्यार आनी आमगे काशी रेडी हेचो आनी हेचो शेवी कोण दवरलो आहाय तेमी सो रोसांतल्यो
चोय रोस केला आनी चून सो हांव युके आहल्यार कोत्ता रोसाच्यो बट तांकां लायक जायनाय सो ते चून घाल हाताय सो आम हाताय आनी हो चोय वॉल्टर शेवी घेता नूडल्स रे शेवी नूडल्स आनी आवाज सारको सायडी ना मातशें आमगे सगळी मेळ म्हणटा आवाज जाता आनी वॉल्टर सांगतलो हांवें कितें हाय न्हू शेवयो बरें आलेक्स बस जाल्यार म्हळ्यार थिंग कोत्ता त्यो सांग मरे ना ते रोसा बोलाक न्ही ते नाल्ल बरें मेळनाय थिंग सो थिंगा रोस बस जायना हे तोंनी नाल्ल लागता न्ही रोस सो आनी आमी एन्जॉय कोत्ताय शेवयांच्यो रोसांतल्यो शेवयो आनी मागीर मेळटा तुमकां ताका बागा कोत्ता वॉल्टर आनी रावल ना चोय जालो का मागून करून Hey Skylar, you want this? You want like this? Shavio. Okay. Yeah. चयता दिता हात जाल्यार चयता आनी न्हू ती माय तो फुरसाचो माला फुरीस आसलो चोय ना तेजी स्टोरी ना तुमकां ना माय सांगतली सो माय खबर आहा कित्याक ती पयली तेंपा आयची न्हू सो आमकांय बीन तेजी स्टोरी कितली खबर ना सो तुमकां माय सांगतली कित्याक माय इश्यो केश काडोवक पडटा ही माय बस कितें गे माय ते फुरसा स्टोरी मागीर तो फुरीस केडशीचो तो हिंग आमगे वाला येयल्लो आमगे तो पाड येन पड थिंग आसलो तो जागो दुयेंसां मनशां पुतालीं थिंगा लेप्रेसी म्हणलोलें त्या दुयेंसां थिंग व्हडले लुगार आहा थिंगा इडे तेगे थिंग ताका हें कोतालीं ताका तो येवन थिंग पडलो मागीर थिंग ते थिंग लोक वचना आसलो पुतालीं ते हाटी वचपा पासूं जायना आसली भिरांती एश न्हू ती दुयेंसां मनशां थिंग लोकां मातशें भिरांतीच दिसता न्हू मागीर थिंगा तो व्हरोयलो गेलो इतलो मोठ्या राजान ताका बांदिलो आनी ताका ओडटाय केडशी लोक येयलो व्हरपाक पूण तो तेंचे बारा गेलो ना त्या जाग्याचेर तो रावलो अजुनूय तेच जाग्यार तो आहा पूण आमगे गांवच्या लोकांनी ताका बरे भाशेन बांदून ताका बरो निवड करून दवरून ताका जायती ट्राय केली पूण तो एश कोन्न आंकडे आहा तेजी तकली बाग पुलो आहा अशी तो आमगे हिंग फुरीत जायते लोक मागण्याचो हिंग येता जायती आमगे ती लोक उदक न्हावपा येताय हांगा कित्या हेक येताय रावपा येताय तेन्ना जायते भुरगे आपल्या सिरीस ना म्हूण तेच्या पांयांक वचोन जिम्मान मागणी करताले त्या भुरग्याक सिरीस जावन ते आतां लाखांनी दूद आमगे हिंग धाडटाय आजरांनी दूद धाडटाय हिंग आमगे ते फुरसाक सो तेजी स्टोरी एश कोन्न सो ना पयलीं हिंग ना आमगेले आगोंदा ना ते लेप्रेसी म्हणलोलें दुयेंस जालोलें सो ते खूंय जालोलें सो तो फुरीस आहा थिंग खूंय तो लोकां थिंगा पुरताले सो मागीर तो केळशी सावन खूंय तो फुरीस येयलो फुरीस येवन खूंय त्या दर्यांतल्यान सो दर्यांतल्यान येयलो म्हणटरी खूंय ताका थिंग येवन त्याच जाग्याचेर जे ते लोकांक पुरता चोय थिंग ना ताका येवन तो थिंग रावलो आनी मागीर तो केळशी लोक ना थिंग ना ताका व्हरों येयलीं सो ना तो खूंय तो त्या जाग्या वयलो खूंय तो आल ना जालो खूंय ते खूंय ट्राय केलो लायक ताका व्हरपाक सो मोटी दोरी लेगीत खूंय बांदली खूंय ताका सो ते खूंय तो हालोवपाक जालो ना सो ताका लागून तो थिंगाचो मागीर मिलाग्रे फुरीस म्हणटाय सो थिंगा जायते लोक येताय खंयचोय जो आमचो क्रिस्तांव न्हू बट हिंदू सगळे भाशेचे आनी तेंगे तेन्ना विशीस ना हें जाल्यार फुलफील जालो हांवें कोणाक फुलफील जाल्यार न्हू ती नेक्स्ट टायम येन ना थिंग ना आपणागे बेट कोताय त्या फुरसा सो एश कोन्न तेची स्टोरी ओके सो भुरग्यांक सिरीस जावन आजरांनी लोक थिंग ताजे फेस्ताक
पयलीं तेजे हेस्त बीन कोण नासलोली आनी तो फुरीच लायक हातरा अशें कोन्न आहलोलो. आतां आख्खें निवळ कोन्न बरो कोन्न कोपेल केला आनी लायक आतांचे हेस्त बीन कोत्ताय. सो तुमकां हांवें सांगलो न्हू 14 मे कोत्ताय तेजे 3 दीस नॉयन जाताय आनी 11 न्हू गो 11, 12, 13 नॉयन जाताय आनी 14 तारखे तेजे हेस्त जाता. सो हेस्त सामकें लास्ट हेस्त तें आख्ख्या आगोंदा सोगलीं कॉपलांनी मागीर हेजेन जायन तेजी हेस्त कोत्ताय. ओके सो एश कोन्न ते स्टोरी. सो माय आदले एज न्हू सो मायको म्हाका सारकी स्टोरी मेळ्ळी तेजी माय जाण न्हू पयलीं तेंपाची. ओके सो भुरगीं दिली म्हूण सांग. जायते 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 मिलाग्र जालो हाय थिंगा जायते म्हळ्यार जायत्यो. ओके सो थँक्यू माय तुवें आमकां ती सांगलें म्हूण आमकांय खबर नासली. म्हाका फकत तितलें खबर आहलोलें लायक तेका ओरोयल्या तो वचनासलो म्हूण. आनी न्हू तो वाला न्हू फुरीच आहलो चोय तेका ना पयलीं कांयच नासलोलें. सो तो बेश्टो आहलोलो हातरान बांदलोलो. सो न्हू म्हाका न्हू तेजो न्हू फोटो मेळ्ळो. सो वॉल्टरागे भयणीगे घोवाको आहलो सो पयलींचो तो मेळ्ळो म्हाका. सो तो हांव तुमकोडे तो शेअर कोत्ता. सो ही न्हू मायन थोडीशी आमकां स्टोरी सांगली ते फुरसाची. सॉरी आमकां चडूय खबर ना बट मायन थोडी आहलो ती आमकां सांगली. तुमकां तर कोणाकूय त्या फुरसा कितें खबर आहा न्हू म्हाका कमेंट करून सांगाय. आनी मे बी कोण केळशी लोक तर वो मुगे व्हिडिओ बीन कोण चोयताय न्हू जाल्यार म्हाका सांगाय आं ते स्टोरी कितें ती. आनी आमगे हायन बीन जालें बरें जालो ते गेले. सो टेस्ट मातशें डिफरंट आहलो. सो हांव थिंक कोत्ता ते तशें कोन्न तेणें केल्यार तशें कोन्न जालें न्हय मुगे डिफरंट जातालें बट जायनासलोलें. सो तेका लागून हांव चड अशी सोय घान आनी साखर घान नाजाल्यार गोड घान तशें करून चड खाता आमी. सो रोज काडल्यार बरें लागनासलेलें न्हू रे वॉल्टर न्हू. तो सांजचो हायसान जाम जालो थंय. हांव जाम जालो म्हाका न्हीद जाली आनी म्हाका उठाय हाडला थंयसर रिल वचपाक आनी न्हिदलो आसलो. मसाल्या उठाय करून उठाय हाडला. सो तेका म्हाका न्हीद येता. सो तेका तेगे भावा दोगांयकूय सारकी घेणी लावन सारकी फोर्सान तो म्हणटालो वयची न्हू म्हूण आनी वचोन न्हिदलो दोगांयकूय हाल तेंकां. सो बरी आहा ती जोरूय बीन. सो जालें न्हू आतां तेच कोरया म्हणटाले सगळीं बाराबोर आहाय न्हू. सो ती मातशी भायर सरलो हाय तेन म्हणटरी आमी तेच बीन कोन्न वयतलीं. आनी तुमकां सांगतो म्हणल्यार पयर त्या दिसा दुसऱ्या दिसा ना आमकां एपॉयंटमेंट आहलो वॉल्टरालो. सो तेका हांवें थिंगा आसतना एपॉयंटमेंट घेयलोलें गोड्या लागून आनी प्लस तेगे नाका लागून. सो तो एपॉयंटमेंट गेलो आनी आमी एपॉयंटमेंटाक गेलोलीं बीन. सो थिंगसोन विडियो बीन केलो. मागीर कितें जालें काम ती थोडीशी कामां आहलोली ती ना जावूं नाय आनी मूड ऑफ जालो. सो ती मातशी जालना म्हणटरी हांवें मागीर विडियो काडूंक पावलो ना उरलो एंड करूंक पावलो ना. सेम दुसऱ्या दिसाकूय बीन हांवें काडलो जेन्ना वॉल्टरागे हांवें परतून डेंटिस्टा ब्रेक गेल्लो. सो डेंटिस्टा ब्रेक गेलो थिंगाय बीन विडियो स्टार्ट केलोलो तोय बीन हांवें हें करूपा पावलो ना एंड करूंक पावलो ना. सो कामां जायनाय जालीं सारकीं मागीर लेट जावपा लागलो. सो मागीर कांय काडूं ना. ओके सो तेका हिंगेन दोतोरागेर बीन घेवन गेलोलें. सो हांव तुमकां हें सांगतलें तेगेलें हांवें काडलो आहा विडियो. सो सद्या सगलें सो दाखयता तुमकां विडियो काडलो आहा तो. आनी सद्या आतां सगळीं गेलाय तितून तेगेले रिपोर्ट सगळे ओके आहा. सो ताड्या दोतोरा बरें गेलोले. सो तेन्ना सांगलां आतां अशें करून कांय भिवपा येना म्हूण ओन्ली तेका एलर्जी आहा डस्टाची. सो ती मातशी तेका सांगलां मास्क बीन घाल काम कर म्हूण. सो तेजें तेगे तें नाका हें फुलता म्हूण. सो ते पयलीं ऑपरेशन केलो न्हू तेजें तें मास्क बीन कांय वाडना जस्ट तितूंतले भितरले अशें कितें डस्ट वचोन मागीर तेगे तें कितें फुलता म्हूण सांगलां. सो स्प्रे दिलो आनी टॅबलेट दिलो हाय तेका. सो ती स्प्रे कंटिन्यू करपाची टॅबलेट म्हण तूं काबार जाल म्हणटरी परतून स्टार्ट आनी करपा न्हू. तर ताळ्या मुट्टू ओके आहा. आनी डेंटिस्टा बरें गेलोलीं. सो डेंटिस्टा तेगे कितें तो फिलींग आहा दिसता काल एपॉयंटमेंट आहा तेका. सो तो वयतो हाल मागीर परतून आनी म्हगेलें बीन आहा म्हगे बारीक बारीक म्हळ्यार खूब आहाय. सो म्हाका हिंग कोत्तो जाल्यार म्हाका हिंग 1 म्हयनो रावपा पडटा. सो तेन्ना सांगलें तशें करून तितली हें ना म्हूण म्हगेलें भिवपा इतली ना म्हूण पण कितें त्रास जाता जाल्यार करपा पडटा म्हूण. सो हांवें म्हगे प्लॅन ड्रॉप केलो. सो हांव करपाना म्हगे ट्रिटमेंट बीन कांय. सो त्रास जाता जाल्यार मागीर हांव चोयतलें मुखार कितें जाता तें. ओके
सो हय तेच बीन कोण जालें म्हणटा हांव वयतलीं घरा सद्या तांकां रावताय न्हू आनी हांव मुगे ना हिंगा व्हिडिओ एंड कोत्ता तुमकां तर सपोज आयचो मुगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय आनी थँक्यू तुमकां तेगे वॉल्टागे भावागे चेड्या तुमी विश केलें म्हूण ए केडन कम हियर say thank you everybody for wishing my birthday. Say Thank you everybody for wishing my birthday. so okay chal